After the video went viral on social media, social activist Suryakant will sit for begging if the road is not done proper in his support. TMC leader Tanoj Adwalpalkar has also got ready to sit with social activists. Namaskar, Tanoj Adwalpalkar. Aaj Pendya Naibag Paraskadechan amche ek activist bhav Suryakant Chodankar mhanun hanchani aaj ek video karun galo. तर तो व्हिडिओ कित्याक तर कितलीच वर्सां ते बाबडे रस्त्याक त्रासल्या. सरकार अजून पर्यंत तांची दखल घेना. सरकाराक कळपाक जाय की रस्तो जाल्या कारण जालो जाल्यार लोकांची उदरगत जातली. गाडयो ज्यो पाड पडल्या पळय रस्ते पेड्यार जावन ताणी विचारपाची गरज. आतां आख्खो जो सरकार म्हणजे जेन्ना मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाल्ले बीजेपीचे पयले मुख्यमंत्री तांचो कल आनी तांचे एकूच हें आशिल्लें डिसिजन की कशा पद्दतीन गोंयचे रस्ते आसा ते बरे जावचे. प्रमोद सावंत सरकार आयलें आनी आज पर्यंत रस्त्यांचें बाबा मात कितें बरेपण जावना. म्हाका सांगपाचें इतलेंच आसा की आज सुर्यकांत चोडणकर तांच्यांनी म्हटलं आपूण रस्त्या सायडीक बसतलो आनी भीक मागतलो तो रस्तो करच्या खातीर. हांव सुर्यकांत बाबाक सांगता तूं एकटो ना, हांव तुज्या बरोबर आसा. शेनवारा ताणें थारयला आपूण थंयसर भीक मागूंक बसतलो म्हणून हांवूय येता तुज्या बरोबर. हांवूय वतलो आनी थंय बसतलो. म्हाकाय खबर आसा आमचो सरकार भिकारी जाला बाबा भीक मागून आमी ते रस्ते तरी करया म्हणून. अँड आय फुल्ली सपोर्ट वीथ पेडणेकार. नयबाग ते थंयसरले फॉरेस्टकडेचे लोक आसा तांचे बरोबर पूर्ण ते उबो आसा हांव. आनी ताका सुर्यकांत बाबाकूय सांगूंक सोदतां की हांव तुज्या बरोबर थंयसर आसतलो. धन्यवाद.